तसो हांव इंट्रस्टेड आसा. म्हणजे कितें आसा, म्हाजे सगळे धंदो बिंदो सगळे आतां सुरळीत जाल्लो. हांव आतां सद्या बेकार आसा. कित्याक म्हाजी बायल आनी म्हाजो धंदो चेडो पळयता. तेन्ना जर पार्टीन जर म्हाका सांगलें की तूं ही जबाबदारी घे म्हणून घेवपाक म्हाका चड उमेद आसा आनी हांव ती बऱ्या पैकी पार पाडूंक शकता. कारण म्हाका टायम खूब आसा. आनी जे आमी इतकी वर्सां पार्टी म्हणजे झिरोनसून आमी वयर सरले. सुरवाते आतां जितकी नांवां आसा, जे प्रदेशाध्यक्ष म्हणून जेंची नांवां आसा पळय, तेंच्या पेक्षा हांव सिनियर म्हणटा आनी तेंच्या पेक्षा चड काम केलां म्हणटा हांव. आतां जितकी नांवां तेजी आतां बहुजन समाजाचे जावं करूंक सोदता जावं आनी करता ते सगळ्या पेक्षा हांव सिनियर. इवन दो नरेंद्र सावयकरा पेक्षा हांव सिनियर आसा. कारण हांवें पयलीं संघान काम केलें, मागीर युवा मोर्चान काम केलें, मागीर स्टेट नॅशनल एक्झिक्युटीव जालें, सगळ्या हांवें पदां घेतली आसा. म्हाजी जर कमी कितें आसा जाल्यार म्हाजे प्रदेशाध्यक्ष कमी आसा आनी हांव ती बऱ्या पैकी पार पाडूंक शकता. हांव हे तुमच्या माध्यमांतून हांव आमची जी कमिटी आसा आनी अध्यक्ष आसा CM सगळ्यांक हांव अपील करता की म्हाज्याय नांवाचो विचार करचो. तुमचें अशें उलोवप बी जालां कोणा कडेन? ना, हांव न उलोवपाचें कारण काय आसा, हांव ज्या मतदारसंघान आसा त्या मतदारसंघान 370 कलम आसा. म्हणजे जशें काश्मीर आसलेलें तशें पार्टी खातीर तो मतदारसंघ आसा तो 370 लागलेले आसा. कारण थंयसर आमच्या पार्टीची एक्टिविटी कांय जायना. थंय म्हणजे कशें आसा, प्रत्येक फावटी पार्टी इलेक्शन आमी लढयता BJP म्हणून, आमी हरता आनी हरल्या नंतर जो आमकां हरयता तोच थंयसर मिनिस्टर जाता. म्हणजे त्या लोकांक हांवें ते 370 म्हटलां की पार्टीचे ते हितून कमी लक्ष आसा. म्हणून खास करून थंयसर म्हाजे कडेन लक्ष कदाचित पक्षाचे जे पळय लिडर आसा तेंचे पावनासतले आनी तेंच्यांनी म्हाका विचारूं नासतलें. पळय बेकार म्हणून त्या खातीर तुमी अध्यक्ष खातीर बेकार न्हू. पयलीं म्हाजे कडेन जबाबदारी खूब आसली. हांवें केन्नाच पार्टी खातीर टायम दिवना असो ना. कसलो मोर्चा आसूं, खंयचे संघटनेचें काम आसूं, प्रत्येक इलेक्शनाक दुसऱ्या स्टेटीन जाल्यार 1.5 म्हयनो गेला. पयर पासून महाराष्ट्रान 1.5 म्हयनो गेला. पण तेन्ना म्हाजे कडेन थोडोसो संवसार आसलेलो. कारण कसो हांव गरीब परिस्थितीन येयल्लो आनी म्हाका म्हाजी फॅमिली वयर काडपाक जाय आसलेलें. म्हणजे हांवें प्रपंचाहून परमेश्वर म्हणटा पळय तसो दोनूय कामां केल्लीं आसा. असो न्हू की आतां बेकार सावन म्हाका थंय जर कितें तर सोय करत नाका. म्हाका म्हाज्या पार्टीक जर तर दिसता की हो कॅपेबल आसा आनी हेणें काम केलां जाल्यार पार्टीन म्हाजो विचार करता. असोच म्हाजे तुमच्या माध्यमांतून सांगता. हांव मडकय.